जो मेथी म्हणून आसा घाटी, हांकां आमी घाटी कित्याक म्हणटा हे तेणेनूच प्रूव केलें की पयलू म्हटल्यार तेणेन ते तोंडान कितें घातलेले पळय ते पयलू भायर काडपाक जाय आनी मागीर तो इंटरव्यू दिवपाक जाय आसलो. तेका तेन्ना क्वेश्चन केलो, ह्यो बस्ती इल्लीगल न्ही. आम्ही जेन्ना भुमीर येता पळय, आम्ही बर्थ सर्टिफिकेट पयलीं बरोवन नांव बरोवन आमी जन्म घेता ना न्हू, हांव इलिगल. म्हणपाक कितें सोदता आवय बापूय नासलो दिसता, कित्याक ते आवय बापायचें नांव तुका लावंक नासलें. लिगल म्हटल्यार कितें हें ताका खबर आसा काय ना. ती जमीन लिगल आसा म्हटल्यार कोणाच्या नांवार आसा ती लिगल आसा, आनी जेन्ना ते जमनीचेर बांदता तेन्ना लिगल सगळी अप्रुवलाक घेवची पडटा. पण इनलिगल खंयच्यान येता आनी कशें कितें करता हें तुमकां चड खबर आसतलें. मांगुरान आमचें ओल्ड घर आसा पळय, आमचें ओल्ड घर आसा. म्हाका 53 जाल्ले पळय, अजून तो कोणाची जागा अजून खबर ना. तेन्ना आमकां काम करपाक तो मेस्त्री हाडलो पळय, ते हांगा झोपडी घाल म्हणून सांगला, थंय झोपडी घातलो. तो अजून कोणाची घरा कोण ओनर आसा अजून आमकां खबर ना. ह्या भायल्यान ज्यांच्यांनी आमची जमीन खाल्लेली आसा, आमचे धंदे खाल्लेले आसा, ज्यांच्यांनी आमची कामां खाल्लेली आसा, हेकाच लागून आमी हेंकां घाटी म्हणटा.